उपाशी न्हिदच्या वेळेन तसो त्रास जाता. चड करून म्हाका भुरग्यांक लागून आमचे मातशे त्रास कशे दिसता. खूब फाटी जायते फाटी आमी तशी न्हिदल्या उपाशी. दिसावडो तेजो कमी 150-250 रुपया आसा दिसाक जोडटा तो. त्या वर्सा आमकां तांदूळाक बी आमकां पयशे खूब लागता. तेतून आमचे भागना ते तांदूळ जोड करत तितून जायना. आमकां दिसाक आतां भुरग्यांक लागून एक जो पाव घेतले जावं कितें बिस्कीट घेतली जाल्यार आमकां 150 रुपया थंय वयतात भुरग्यांक. तांदूळ गोटो हाडटा म्हटल्यार ते म्हारगायेन आमकां इतकें जायना. ते 250 रुपयान तितकें आमचें जायना पोटाचें आनी मातशें आनीक त्रास जाता. आमकां काम धंदो ना म्हणटा म्हाजी भुरगीं आतां उपाशी उरता म्हाका त्रास जाता कित्याक म्हाजी भुरगीं उपाशी उरता म्हणून. म्हाका ते टायमार कितें करून कितें कांय सुचना. खंय काम आसलेलें कामाक वचूं कितें तरी करचें म्हणून हांव चिंत्ता. म्हाजे कडेन घडना तें.